टाइम जालो असेंब्लीन आन्सर दिला की बजेटरी एलोकेशन ना, पैसे ना, सरकार कंगाल जाला म्हणून ते चीज पॅकेट ते कितें तें हाजें पणसाचे भशेनूच तें चिप्साचे पणस म्हणतो तो एमटीच आहा तें पैसे ना म्हणून सरकार उत्तर घेवन दिता तेन्ना कितें. आनी दुसरें हांवें पळयलां की जे पोसके आहा पळय BJPन जे पोसके आसात जे नवे गेल्ले काम जातलें म्हणून तांचें काम जायना. अटल आसरा उरल्या पोसक्यांची ओरिजिनलांची जाली, सो थोड्यांचीच अटल आसरा जाल्या पोसक्यांची जावंक ना. पोसके गेल्ले BJPन काम जातलें म्हणून तांचें काम जायना हें अटल आसराचें सारांश. दुसरें म्हणल्यार तुका रे भंडारी समाजाचें हांवें तांकां विचारलेलें पॉयंट ताचें उत्तर ताणें कांय दिवंक ना की जो तांचो सर्वे जाल्लो तो सर्वेन ते फिगर्स पावंक ना आनी ते आतां कोटा भितर कोटा करतात आनी सरकाराची ताजेर येवजण कितें आहा, सरकार ताजेर कांयच उलयना. हे दोन इश्यूज म्हाका दिसता मेन इश्यूज. तिसरें म्हणटा तें इतलें सरकारान जर रिकवर केलां 60 कोटी रुपया जाल्यार ते 3-4 कोटी रुपया पर्सन्स विथ डिसेबिलिटी दिल्ले तर 6,000 करून जाल्यार व्हडलें कांय वचनाशिल्लें. सरकार दाखोवंक शकतालो की आपल्याक काळीज व्हडलें आहा. मुखेलमंत्र्यान म्हणलां की इट्स अंडर एक्टीव कन्सिडरेशन. सो वी आर होपिंग दॅट दे ओब्लाइज द people with persons with disability. So रो फेरी was successful. रो फेरी रो रडत गेली अशी. मुखेलमंत्री म्हाका सांगतालो की तूं तातूंत वचून पळय बी म्हणून. पळोवपाचें कितें म्हणना आमी पळोवचे पयलींच ती वर्कशॉपान गेली मोडली ती. सो जें कितें व्हडलें कितें केलें म्हणून दाखयतले, कितें आउटर स्पेसांतल्यान हाडिल्ले भशेन दाखयतले एक व्हडली टॅक्नॉलॉजी म्हणून, ती टॅक्नॉलॉजी मोडली हांची. हांव ते सांगता थंय आहा तांकां की तुमचें हें सेफ्टी हें ना आनी कितें ना सर्टिफिकेशन ना हें सगळें हांवें उलयलें. बट ताजें उलोवचे पयलीं ऑलरेडी ती रो रडत गेली. सोडणाकारांचे थोडे डिमांड आहा की 30 रुपयाचे ह्या पळय चार्जीस रुपया खंयचे पयलीं सारकी जावन येवन मात तेंचेर सर तुमी ते आतां आयतार तेंची मिटींग आहा ताणें तो म्हणटा 15 रुपयांचेर आपूण हें दिता कितें पास दिता. सो समवेर इन द मिडल आय थिंक. पूण तें सगळें केन्ना जेन्ना ती फेरी चलतली तेन्ना ती फेरीच जर मोडली जाल्यार आनी खंयचे उलयतले. ओके. So document missing from archives department हो एक इशू होता ते कितें पळय कालुसान सांगलां स्पेसिफीक ताणें हें केलां चार्ज केलें. म्हाका दिसता हाजे हे सब्जेक्टाचेर कालुसान उलोवप बरें. ताणें चार्ज केलें की डुप्लिकेशन करता ऑफिसर्स एक्स ऑफिसर्स इनवॉल्ड आहा. आय थिंक यू शूड आस्क हिम फॉर. ओके.